काजू घेता, बोळकणे म्हणटा थंय काजू घेता. काजू घेता म्हणटकच ही गाडी म्हाजी सुरुंबले म्हणटा थंय येयल्ली. थंय सरासरी 18 पोती काजू आसल्यो. ह्यो काजू घेवन तो शॉपार येवपाचो. शॉपार येवन ह्यो काजू घालून, शॉपा वयले काजू घेवन परत त्या कडेन वचपाचो. हांगा गाडी पळयली त्या कोतान आनी ते हें पळयल्या त्या कोतान जाल्यार हो ड्रायव्हर जो आसा तो सामको एक मालकड्या ड्रायव्हर आसलो. खंयचो तो बिहारी ड्रायव्हर म्हणटा तो. तेणी ह्या बिहारी ड्रायव्हरा हे खंयच्या गांवान जाल्यार ताका मारून इतल्यान काबार केला तो बॉडी जाताले. पूण तशें ते करूंक ना. ह्या लोकांनी तशें सहकार्य एकदम ते बरें दिले. आनी त्या बरोबर बाकीच्या सगळ्यांनी सहकार्य करून एकामेकाक फोन करून सगळ्यांनी आपयले. आनी त्याच बरोबर ह्यो काजू आतां कितें आसा, काजू व्हरपाच्या मनशाच्या त्या ड्रायव्हर आनंद चारी म्हणटा न्हू, ताजो कांयच दोश ना. तेजी गाडी पळय ती हांगासर आसता आसता ताका धक्को दिलो आनी ताका काबार करलो. असले हे बिहारी ड्रायव्हर आतां ताका फावर बरो मोटो लागतलो. मोटो फावर लागतलो त्या वेळाचेर 70 राणे म्हणटले, कोण राण्याचे मनीस म्हणटले त्या वेळाचेर राणे. कितें तरी सरकारान एक्शन घेवची. बरं वडिलांक सुमार एक्सिडंट झालो. त्यांना एक्सिडंट झाले त्यांना आम्ही 5-10 मिनिटांनी पावले हांगा. त्यांना तो रिक्षावालो काजी घेऊन येतालो. त्यांना हो जो येतालो तो रॉंग सायडीन येतालो, बॉलेरोवालो. त्याने हाडली की त्याचेर मारली, मारली की त्याका भायर उडयलो. जाग्यार ऑन द स्पॉट गेलो. आता गेलो त्याचे नाव बी कितें? त्याचे नाव मावळींचो तो आनंद चारी. आनंद चारी म्हणून. तुमकां खबर आसतली की गोंयांत दिसान दीस एक्सिडेंट हे वाडत आसात आनी एक्सिडेंटान डॅथ जे आसा ते मरणाचे प्रमाण एक्सिडेंटाक लागून खूब वाडत आसात. नमस्कार, म्हाजे नांव कल्पेश गावस आनी आमी सध्या आसा हांगासर असोड्या गवाणे जो रोड आसा त्याच्या मदोमद आयज हांगासर एक दनपारा एक्सिडेंट जाल्लो आसा आनी ह्या एक्सिडेंटान आनंद चारी रावपी माणवींगे बिचोले हांगासर एका मरण आयिल्ले आसा. सांगपाची गजाल अशी म्हटल्यार आनंद चारी जो आसलो तो काजू आपल्या गाडयेन जी आपली गाडी आसा धाकटी रिक्षा तेतून लोड करून गवाण ओसोड्याच्यान गवाणे वाटेन वयतालो आनी त्याच बरोबर एक पिकअप गवाण्याच्यान ओसोड्या वाटेन येताली आनी पिकअप एका एक धाकटोसो टर्न आसा मदीं हांगासर आनी त्या टर्नाचेर सामकी पिकअप एकदम रॉंग सायडीन येयली आनी रॉंग सायडीन येयल्या उपरांत रिक्षेक डायरेक्ट तेणी स्ट्रेट टू स्ट्रेट डॅश मारलो आनी रिक्षेक डॅश मारून रस्त्या भायर उडयली. हो डॅशाचो जो धपको जो आसा तो इतलो एक जबरदस्त आसलो की रिक्षा सामकी फुडल्यान एकदम सगळे एकठांय जावन स्टेरींग बिरींग सगळें ताच्या पोटान भरलें आनी ताका कमरे सकयल डॅमेज जाला आनी ताका जाग्यारच मरण आयलें. ताका रिक्षासून भायर काडटना सुद्दां खूब खटपट करचो पडलो. त्याच बरोबर रिक्षान एक को ऑक्युपंट आसलो. त्या को ऑक्युपंटाक इंजर जाल्लो आसा आनी ताका 108 घालून ताका ट्रिटमेंटाक हांगा हॉस्पिटलांत शिफ्ट केल्लो आसा. पण आनी दोग जाण आसलेले त्या दोगांकूय शिफ्ट केल्ले आसा. सांगपाची गजाल अशी म्हटल्यार आमी खुबशा फावटी सरकाराक ब्लेम करता की रोड पाड आसता, खड्डे आसता रोडार आनी एक्सिडंट जाता म्हणून. हांगा जो रोड तुमी पळयशात जाल्यार हो ऑटमिक्स रोड केल्लो आसा. पण अशें आयकपाक येता की जो पिकअप चलयतालो तो बिहारी कोण तरी आउटसायड नॉन गोवन आनी तो तेणे अल्कोहोल कंज्युम केल्ले आनी एकदम तो फूल टायर्ड आसलो आनी ताका उबर रावपाक पासून अवशन नासली अशें आमकां हांगासर सोर्सीसां कडल्यान इन्फॉर्मेशन मेळ्ळी आसा. पण हांगा कळटा की हे जे वलता आसा ते वलताच्यान हांगासर वलता ना गाडी आसताना हे तुमी टायर तो माग पळोवंक शकता की डायरेक्ट तो स्ट्रेट येवन हांगासर तेणी इम्पॅक्ट प्लेस ऑफ इम्पॅक्ट ज्या जाग्यार हांव उबो आसा थंयसर ताका धपको मारल्यान ताका रस्ते भायर उडयलो. म्हणजे जर ह्या एक्सिडेंटाची जर पोलीस चवकशी जायत जाल्यार हांगासर क्लियरली कळून येता की ह्यो जो रिक्षा ड्रायव्हर आसा तेजी कांय चूक ना, तो आपल्या वटेन सारको आसा आनी जो बॉलेरो पिकअप जो आसा तो डायरेक्ट स्ट्रेट येवन वलताक टर्न ना घेता तो तेज्या आंगार येवन ताका मारलो आनी ताका आपलो जीव गमोवचो पडलो. सध्या पुलीस हांगासर स्पॉटार येवन पंचनामा करून जी बॉडी आसा ती पोस्टमॉर्टमाक धाडलेली आसा आनी फुडली इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. 70 प्रुडंटा खातीर कल्पेश गावस.